आयज ग्रहण आसा हेज्या बद्दल आमकां मातशें सरस मातशी म्हायती सांगात. ग्रहणा बद्दल म्हटल्यार आजच्या दिवस एक ग्रहण आसा, ते सूर्य ग्रहण आसा. ग्रस्तो दिता खंडग्रास अशें नाना तरान ताका म्हणटात. आनी ग्रहण ते 4:50 सुरवात जातले ग्रहण. आनी ग्रहणाचे वेद म्हणटा ते पहाटे म्हटल्यार मॉर्निंग 3:30 स्टार्ट जाता वेदकाल. ह्या वेदकाल 3:30 स्टार्ट जावन 4:50 पर्यंत वेदकाल सुरू आसतले. त्या जाले नंतर ग्रहण लागतले आनी 6:05 हे ग्रहण सोंपतले. आनी वेद कर्म हे आसा पळय ते पालन अशें आसा की जे कोण आजारी आहा नाजाल्यार जे कोण भुरगे आसा आनी कोणा कडे उपास तपास ना जाल्यार हे पालन करपाक शक्य जायना. तेंच्यानी 12:30 जेवण करपाक हरकत ना. आनी जे कोण नॉर्मल मनीस आहा नॉर्मल लोक आसा तेंचे कडेन पालन करपाक शक्य आसा. तेंच्यानी जास्त जास्त सूर्य उदया पयली जेवण खाण करून घेवपाक जाय. ते जाल्या नंतर सूर्य अस्त म्हणल्यार ग्रहण सोंपल्या नंतर जेवण खाण करपाक जाय. आनी विशेष करून गर्भवती स्त्रियांनी आसा पळय हे ग्रहण पळोवपाक जायना. तेंच्यानी घरा भायर सरपाक जायना. घरचे घरान रावून चड हालचाल न करता आसतना बसून नाल्या न्हिदोन रावपाक जाय. आनी कमी कमी 4 तेंच्यानी पाणी वगैरे पिवपाक हरकत ना. तेजे पयली कितें ते करून घेवपाक जाय तेंच्यानी. आनी ते जाल्या नंतर ग्रहण ज्या टायमार चालू जातले त्या टायमार तेंच्यानी हालचाल करपाक जायना आनी भायर घरा भायरूय सरपाक जायना आनी ग्रहणूय पळोवपाक जायना. हितून तेंकां खुबशे त्रास जावपाची शक्यता आसा. आनी भटजी आतां ग्रहण म्हणटकीर खूब जाणां बीन आपलो घरांतलो देव बी आसता मुर्त्यो बीन ते उदकांत दवरतात. हय, उदकांत दवरपाची प्रथा आसा. थोड्यांची उदकांत दवरपाची प्रथा आसा. थोडे तांदुळांनी बुडोवन दवरतात. म्हटल्यार तशें करपाक जाय अशें शास्त्रांत ना. आपले मनाचे शांतीक लागून लोक तशें करता. एक्चुली अशें आसा की ग्रहण सोंपल्या नंतर देव पुजा परत करपाक जाय अशें शास्त्र आसा. आनी एक म्हटल्यार ग्रहणाच्या टायमार मुर्तीचेर तुळशी पत्र दवरल्या नंतर मुर्तीक ग्रहण लागना अशें शास्त्र सांगता. ताका लागून पाण्यान बुडोवन दवरपाचे चुकीचे अशें हांव सांगिना. म्हटल्यार तशें करपाकूच जाय एक्चुली शास्त्रान ना ते. आनी तुळशी पत्र दवरल्या नंतर ते शुद्ध आसता. दवरपाचे चुकीचे अशें हांव सांगिना. म्हटल्यार तशें करपाकूच जाय एक्चुली शास्त्रान ना ते. आनी तुळशी पत्र दवरल्या नंतर ते शुद्ध आसता. देवाक ग्रहण लागचें. ओके. आनी आतां जसो खूब जाणां ऑफिसान बी वयता कामांक आनी 11:30 पयली जेवा अशें म्हटलां ते कशें घेन. हय, एक्चुली जे कोण मानणारे आसा हे ग्रहण आनी पालन करणारे आसा तेंकां 11-12 ह्या दरम्यान जेवण करपाक जाय अशें शास्त्रान आसा. सगळे आतांचे कालमाना परिस्थिती प्रमाणे सगळे हे ग्रहणाचे पालन करता अशें ना. पूण पालन करता जाल्यार वेवस्थीत रितीन करपाक जाय. करिना तर तरी ठीक आसा. कांय हरकत ना. म्हटल्यार फुडें तेजे इफेक्ट जावं शकता, तेजे त्रास जावं शकता म्हणून तेजे पालन करपाक जाय. हे ग्रहण आहा जे खर आहा. हय, ग्रहणाचे सूर्य ग्रहण असल्यामुळे हे ग्रहण खर आसा. आनी जास्त जास्त लोकांनी आपले फुडले विचार करून तेजे बद्दल केअर घेवपाक जाय आनी सांबाळून घेवपाक जाय. जास्त जास्त दोळ्यांनी ग्रहण पळोवपाक जायना आनी ग्रहणाच्या वक्तार भायर सरपाक जायना. तेजे परिणाम आमच्या शरिरार जावं नाल्यार आपले फुडल्या संवसाराचेरूय जावं शकता.